लोकांनी बाबा यांच्याकडे घेवचें न्हू, लोकांनी हे सगळे हे करून दवरला, क्रिएट केला. सवाय मेळटा न्हू, व्हडल्या नुस्तें मेळटा, किलोनी मेळटा म्हणून लोक धांवता. सांगला आनी आमच्या हांकां लोकांकूय सांगला बाबा हांगा कंटिन्यूस आमी तुमी हांगा हें करपाचें आनी उखलपाचें आनी उलोवपाचें कांय ना, कित्याक हें इनलिगल. आमी होलसेलांकूय घेवपाक आमकां प्रॉब्लेम कांय ना आनी मार्केटान, पूण आमचे कशें जी मार्केटान जी आमची फिशर फोक्स आसात तांकां ती म्हणटा आमकां होलसेल नाका थंयसर, हो प्रॉब्लेम आहा. पूण हांव लोकां कडेन हें मागता बाबा तुम्ही मार्केटान वचा आनी मार्केटान जे बांदला त्या थंयसर तांकां दिया बाबा. ती गरीब नुस्तेकार आहात तांकां खातीर सद्दां जावपाक जाय. जो फिश मार्केट जो इश्यू असलो तो आमी हायलायट केल्लो आणि त्या स्टोरीन जो तांकां जो तेंचो जो डिमांड आसा, तेंचो जो प्रॉब्लेम असलो जसो की क्लिनिनसाचो, त्याच बरोबर जे इलिगल बिझनेस जे फिश वेंडर्स आसा ते खंय तरी वाटेर बसूनय खंय तरी बिझनेस करता, हे जे तेंचो इश्यू असलो तो तेंचो कितें तेंचो जो डिमांड असलो त्या डिमांडाचेर दखल घेवन आयज म्युनिसिपालिटी मुरगांव कावन्सिलान तशेंच त्याच बरोबर पुलीस हांच्यांनी आयज ड्रायव्ह घेतिल्लो आसा आणि तेंची आयज कारवाई सुरू केल्ली आसा आणि ही जी कारवाई आसा ती अशीच चालू आसतले अशें तांच्यांनी आश्वासन दिल्लें आसा. आणि त्याच बरोबर जे नवीन मार्केट जे आसा ते थोड्याच दिसांनी सुरू जातले अशेंय सांगलेलें आसा. तर तुमी पळयात जो तांचो कितें प्रॉब्लेम आशिल्लो आणि त्याच बरोबर ऑथॉरिटीजान तांकां कितें आश्वासन दिलां तें तुमी पळयतले आमच्या ह्या स्टोरीन. 8 दीस जाले. होलसेल आसा इतलें इनलिगल इन खारेवाडे आनी कितलींच वर्सां जालीं हांगा चालू आनी आमी कितलींच वर्सां जाले इतलेच चेअरपर्सन कावन्सिलर येवन गेले आनी हांगा आमी धाड घालिता. पूण हे लोक खंय तरी सुदारना आनी आमचे लोक जे लोकल लोक जे हांगा येवन नुस्तें घेता आनी बाकीचे आमची जी नुस्तें मार्केट आहा जे आमचे फिश वेंडर्स आहात ते म्हणटा बा आमकां धंदो जायना. पूण हांकां आमी कितले फावटी सांगलें बंद करा म्हणून खंय आयकना. हांगा येवन बसता आनी हांगा आतां सारकें व्हडलें मार्केट जाला. पयलीं 1-2 जाण बसता, आतां 10-10 जाण बसता, कोणूय बसता, कोण कोणाक कांय विचारना. हेचेर हांव कितें म्हणटा म्युनिसिपालिटीक एवरी टायम म्युनिसिपालिटीक ब्लेम करूंक फायदो ना. आमकां बाकीचे ऑथॉरिटी आसा, आमचे पुलीस आसा, आमचे ट्रॅफिक आसा, RTO आसा, हांगा गाडी लावन ते सारखे बिंदास विकता. पूण तेंची जबाबदारी बाबा तेंच्यांनी हांगा रावंड मारपाचें, तेंच्यांनी एक्शन घेवपाची. एवरी टायम आमी घेता एक्शन, पूण तेंच्यांनी आमकां खंय तरी सपोर्ट करपाचो. तेंच्यांनी फायन मारल्यार आनीक बरें जातलें. खंय तरी हें बंद जावपाक जाय जाल्यार आमी सगळे 4 जाण मेळोन जर काम करीत जाल्यार हे वर्स जाल्यार बरें वयतलें आनी एक मार्केटाक एक व्हॅल्यू मेळटलो. बाबा फिश मार्केट आहा म्हणून खंय तरी वास्कोन. नाजाल्यार कितें जाला हे आतां 3-3, 4-4 मार्केट जाला. तूं तर न्यू वाड्यासून येत जाल्यार थंयसून ते लमाणी ते विकता, थंयसून ते हांगा मेरेन मार्केट मेरेन नुस्तें चालूच आसता. पूण खंय तरी बंद जावपाक जाय. लोकांनी जे आमचे ट्रॅफिक आसा नाजाल्यार पुलीस भोंवता आपणाची गाडयो घेवन जीप घेवन भोंवता, तर तेंच्यांनी खंय ना खंय फायन मारपाची. आमी खंय ना खंय आसतले. पूण हांव म्हणटा खंय तरी बंद जावपाक जाय. लोकांनी बाबा हेंच्याकडे घेवचें न्हू, लोकांनी हे सगळे हे करून दवरला, क्रिएट केला प्रॉब्लेम. काल आमी गाड्यांक जे गाडे आसता 5:30 जेन्ना म्युनिसिपालिटी बस ते रजनी कडेन येतले, नॅशनल फार्मसी कडेन येतले आनी ते स्टार्ट जाता विकपाक. पूण हे गाडे हांव तेच म्हणटा न्हू, जेन्ना आमी गाडयो कश्यो आसता आमी नो पार्किंगाचेर पार्क करता आमकां फायन पडटा. हांकां अशी पार्किंग फायन दिवपाक जाय आनी हजारांनी फायन दिवपाक जाय. कितें नाल्यार सुदारपा ना. इवन दो लास्ट टायम आमी गार्बेजी खातीर आमी एक रिक्षा धरली, त्या रिक्षाक आमी 10,000 फायन मारले. ते 10,000 फायन मारपाचें कारण कितें बाबा ताका एक डे घेवपाक जाय आनी बाकीचे भिवपाक जाय. आतां कशें जाला, आतां कोणीय ऑर्डरी घेता, कॅटरिंगाची ऑर्डरी घेता आनी 10चे 2 सुमार वयता आनी खंयी उडयता. पूण खंय तरी आमी आतां कॅमेरा घातलेले आसा आनी आमी सांगला बाबा कोण कॅमेरा कोण धरलो जाल्यार हजारांनी फायन पडटली. मागीर आनी कोण ना. आनी हांवें पयलीं सांगला खंयचो आमदार आनी खंयचोच इनवॉल्व जावपा न्ही. हे आमची स्ट्रिक्टली वॉर्निंग आहा. इंस्पेक्टराक सांगला आनी आमच्या हांकां लोकांकूय सांगला बाबा हांगा कंटिन्यूस आमी तुमी हांगा हें करपाचें आनी उखलपाचें आनी उलोवपाचें कांय ना, कित्याक हें इनलिगल. हांगा शेडी बिडी घातले. हांव मागता आमच्या चीफ ऑफिसरान आनी त्या इन्स्पेक्टरान हांगा येवन ते शेडी लिगल आहा इनलिगल आहा ते चॅक करपाचें, ते काडपाचें. ते शेडी पोंदा रावन ते धंदो करता. दिस बाब तुम्ही म्हटलं की ते लोक हांगा येतात आनी लोकांचे कारणीभूत हांगा मार्केटिंग करपा खातीर हांगा बोर्ड दिसतात जे होलसेल फिश मार्केट म्हणून आनी हांगा बोर्ड होलसेल फिश मार्केट म्हणून हांगा खंयच ना. खंय बोर्ड दिसताले आमी बोर्डूय काडपाक लायताले. पूण हांव लोकां कडेन हें मागता बाबा तुम्ही मार्केटान वचा आनी मार्केटान जे बांदला त्या थंयसर तांकां दिया बाबा. ती गरीब नुस्तेकार आहात तांकां खातीर सद्दां जावपाक जाय. जाल्यार आमी लोकांनी सहयोग करपाक जाय. लोकांक जर हांगा येवन इजी मेळटा जाल्यार ती आनी कितें करतली.
ती बोबडीच मारतली. पण तुमकां अशें दिसना की होलसेल मार्केट जावचें, कित्याक लोक जर होलसेला खातीर येता जाल्यार मार्केटार होलसेल मार्केट जावपाक जाय. होलसेल मार्केट जावपाचें हें आमकां दिसता बा तेंय आमचे गोंयकार भाव. पूण कित्याक ते कित्याक कंडिशन कशें आहा, 3 किलोमिटरच्या भायर तूं जाय जाल्यार तूं होलसेल घालूंक मेळटा. पूण 3 किलोमिटर जाय जाल्यार आमची कॉन्स्टिट्युन्सी भायर आहा. पूण ते लुगार असल्यार घालूंक मेळटा. कित्याक आतां मडगांव आसा, पूण मडगांव टायमींग आसा. सकाळचे 5:30-4 स्टार्ट करतात ते 9 मेरेन काबार. हें कितें, हें होलसेल न्हू. हे टोटल 24/7 हे चालू हांगा चालू आसता. म्हणजे खंय तरी बाबा तेंच्यांनी हांव म्हणटा दोगांय जाण तुमी मेळोन तर एक टायमींग पासून फिक्स केलो, सकाळची 2 वरां नाल्यार सांजची 2 वरां, एक खंयची 2 वरां, जाल्यार आमी बरें सुटले न्हू. तेंकां गेले जाल्यार ती बेळारता, हेंकां गेल्यार हे बेळारता, लास्टाक सगळे वास्को कारूच. बट लोक कित्याक येता तशें दिसता तुका हांगा? लोकांक कितें हांगा सवाय मेळटा न्हू, व्हडलें नुस्तें मेळटा, किलोनी मेळटा म्हणून लोक धांवता. तुम्ही येवचे पयलीं हांगा चालू आसले, तुम्ही पळय आमी येवच्या पयलीं चालू आसलेले आनी आमी येता म्हणल्यार सगळे थोडे बंदूय जाले. हांगा थोड्या गाडयांनी विकपाक लागले. कित्याक प्रत्येक गोश्टीक जेन्ना आमी खंय वयता आमचें ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन कळटा. पूण ह्या फावटी हांवें इन्फॉर्मेशन नाका म्हणून हांवें खाली पुलिसांकूच सांगलेलें आनी आमच्या मनशांक सांगून आमी खंय वयता ते. पूण तरी पण तांकां इन्फॉर्मेशन कळ्ळें कशें कळना. कित्याक हितून हे जे कोण इन्फॉर्म करता म्हणल्यार हितून ते साथी जाला कशें आहा हे इलिगलिटी. पूण खंय तरी बंद जावपाक आमी सगळे एक जाल्यार हें बंद जातलें. स्ट्रिक्ट एक्शन चालू आयसून सारकें स्ट्रिक्ट एक्शन. आतां आमी कोणाच्या ते सीज केल्लेलें आसा, ताका फायन पडटली, ताका तर नुस्तें जाय जाल्यार. आनी फुडें तर ताका तर सीज जावपाचें ना, फायन नाका जाल्यार तेणी खंय तरी सुदारणा करपाची. आनी बाकीच्याकूय एक्झाम्पल होलसेलर समज मार्केटान बसपाक रेडी आसा जाल्यार तुमी तांकां घेवपाक रेडी आसा? आमी होलसेलांकूय घेवपाक आमकां प्रॉब्लम काय ना. आनी मार्केटान पूण आमचे कशें जी मार्केटान जी आमची फिशर फोक्स आसा तांकां ती म्हणटा आमकां होलसेल नाका थंयसर, हो प्रॉब्लम आहा. म्हणून हे जायना. थंयसर आमकां जागो मेळटलो पूण तांकां एक खंय तरी बाबा म्हाज्या हितून आमच्या हितून दिसता, कावन्सिलर हितून दिसता, पण तांकां एक खंय तरी चान्स दिवपाचो 2 वरां खातीर. 2 वरांच्या वयर वयताले आनी तांकां चान्सूच दिवपाचो न्हू. पूण हे कित्याक आमी डिसिजन घेवपाक जायना, हे तेंच्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय. कित्याक लास्टाक ती दोगांय नुस्तें विकपी आहा. पण तांकां खबर आसता कितें बरें आनी कितें वायट तें. बट लोकांक जर नुस्तें होलसेल जाय जाल्यार एक जाय अशें दिसना तुमकां? कोणाक? लोकांक जर होलसेल आमकां सगळ्यांक दिसता, पूण तें जावंक जाय न्हू. जागो जाय पयलो तुका होलसेल घालपाक. पयलीं वास्कोन जागो ना. आतां येदे व्हडलें फीश मार्केट बांदलां. इतलें बांदलां कित्याक आमी 250 सिटर घेतल्या. ते 250 सिटरान कितले जाण बसता तें खबर ना. फाल्यां तर होलसेलवाले थंय बसपाक सोदता 2 वरां खातीर जाल्यार आमी तांकां दिवंक शकता थंयसर न्हू. आमकां कित्याक आमकां दिसाडो सोंपो मेळ्ळा पुरो. काल आमचो ते एक तुमच्यात एक रिपोर्टर थंय गेल्ले आनी ते घाण आसा हें आसा ते उलयले. पूण ती घाण कारण कितें करपाक? कारण कशें आमी आमचे मनीस घालता थंय. पूण एकदां ते सोपो दिवपाक बंद केला. तेंचे सोपो दिवपाक बंद केला की ती कारण सांगता हें. आमी सांगला जी भायर जी नुस्तें विकता कोण आनी बाकीचे कोण विकता तांकां दिता, नुस्तेंवाले दिता न्हू, म्हणून ती विकूंक पावता. हे होलसेलूय कित्याक होलसेल बंद जावपाक जाय नाल्यार टायमींग दिवपाक जाय. जाल्यार खंय तरी सुदारना, नाल्यार परत आमकां येवन वचोन तांकां फायनच मारूंक पडटलें. सॅनिटेशन फीज एक केन्ना घेवकूच ना. 27 वर्सान आमी तेंची फीज घेवपाक लागले. ते भाजी जेन्ना रातची जेन्ना वयताले घरा ते खंय उडोवप, ट्रान्सफॉर्मराक उडोवप ना रस्त्यार उडोवप, ताका कोण विचारपी ना. ते उडोवप आनी आमी ते उखलप. पूण खंय म्हणून तांकां जेन्ना मनीस जेन्ना बोल्सान पयशे घालता आपणाचे तेन्ना ताका दिसता बा आपणाच्या घरांचो कचरो आपणाच्या दुकानाचो कचरो व्हरपाचो म्हणून ताका खंय तरी आमी आतां 500 रुपया लायले. लोकांनी 500 रुपया दिले. आतां आमची म्युन्सिपालिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमी जेन्ना लोकां कडेन पयशे घेता तेन्ना आमकां सर्विसूय दिवपाक जाय. म्हणून आमच्या ऑथॉरिटीकूय सांगला बा जेन्ना आमी लोकां कडेन पयशे घेता तेन्ना तुमी सर्विसूय तांकां बरी दिवपाक जाय. म्हणून आतां आमी चिंतला बा सगळ्यांक सर्वीस दिवची म्हणून. नाल्यार खंय कितें प्रॉब्लम कसो जाता, हें पयलींसून सुरू जाल्लेलें आहा. आतांच तो सुरू जाल्लेलें ताका खंय तरी थांब लावंक मेळटा. पूण आतां काय तें जून जाला. पूण खंय ना खंय आमचो प्रयत्न आसता. आमचे कावन्सिलरूय बरे आसा. सगळे कावन्सिलर आपल्या प्रयत्न करता आनी बरे गोश्टी आहा. आमचो नारायण बोरकर एक सिनियर कावन्सिलर तोय बरें काम करता. तो सगळेच मार्केटान तो स्वता भोंवन तो हें करून तो हाडटा आनी सांगता म्हाका. आनी खंय तरी अशेंच तर सगळ्या कावन्सिलरांनी आपलो जो भाग केलो जाल्यार आमकांय बरें दिसता.